इन गोवा बातमीपत्रात आपलं पुन्हा एकदा स्वागत. सरकारी माध्यमिक विद्यालयातील गुणवंत विद्यार्थी व शिक्षकांचा गौरव सोहळा आयोजित करण्यात आला होता. यावेळी सरपंच एंथनी फर्नांडिस उपस्थित होते. प्रत्येक जे बरे पास भुगे फुगे
एक बक्षीस कसे पीटीए किंवा एसएलसी दोघांच्या मार्फत किती तरी स्कूलात दिवचे या खातीर आम्ही प्रयत्न करपाचे आसा तेव्हा सगळ्या भुरग्यांकडे लागता जसे ह्या वर्ष आमचो कंटिन्यू 4-5 वर्षा जो 100% रिझल्ट लागता त्याची खंड पडून दिवंक नका असे हा आताचे यंदा जे एसएलसी भुरगे आसा त्यांचे कडेन मागता तसेच आमच्या स्कूलाचे जे आम्ही उद्दिष्ट दवरलेली आसा स्कूलां आमचे ध्येय दवरलेले आसा की ह्या 3 वर्सां आमच्या जे स्कूलां खूब कर्तव्य आसा शिक्षणा बद्दल आमच्या टिचरांनी जे मेहनत घेतली आसा त्याच्या बद्दल आमकां कांय उमत ना आणि त्या सहकार्यांकडे आम्ही मनापासून सरळ करता। शांतादुर्गा मंदिर साकवाळ येथे कुठ्ठाईचे आमदार अंतोन वाज यांच्या हस्ते स्वयंपूर्ण चतुर्थी बाजाराचं उद्घाटन करण्यात आलं। काम हेच की सेल्फ हेल्प ग्रुपांची कशी तरेन आम्ही उदरगत करतली। सेल्फ हेल्प ग्रुप जर फुडें येवपाक जाय जाल्यार गोवा गव्हर्मेंटान आमच्या एक उपक्रम राबयल्लो आसा जो सबंद आमच्या गोंयभर 12 जाग्यांचेर स्टॉलां लायिल्ली आसात तितून करून त्या जाग्यांक कोणा कोणाक पयस पडटा तेका थोडे जे आमचे विवो जे आसात फॉर एग्जाम्पल घेतले जाल्यार आतां आमचे प्रगती विवो जो आसा साकवाळचो तेंच्यांनी डीआरडीए कडेन एक मागणी केल्ली की आमकां केटीसी बसस्टँड जो आसा वास्को तो पयस पडटा आनी थंय आमकां वचपाक लागून सेल करपाक मातशी डिफिकल्टी जातली आनी हांगा आमकां आमच्या पंचायती अंडरूच हांगा एक स्टॉल अवेलेबल करचो आनी तेका लागून आमच्या डीआरडीएच्या माध्यमांसून हांगा तेंकां पंडाल घालून दिल्लेलो आसा तेंचे जे कितें करतली खाणां ती हांगा बरे तरेन तेंची विक्री जावपाची तेंकां ग्रामस्थ जे कितें हांगासर तुमचे लोक आसात तांच्यांनी हांगा येवन तेंच्यो स्वीट्स म्हणा हँडीक्राफ्टाचे कितें आयटम आसतले मसालाज आसतले तेंचे हांगा बरे तरेन तेंची विक्री जावपाची तेका लागून हो पंडालाचो हें कॉन्सेप्ट आसा आनी हांव मागतां सगळ्यां कडेन की सगळ्यांनी हांगा येवन तेंकां बरे तरेन तेंच्या कडल्यान जें कितें आसा तें घेवन तेंकां बरे तरेन मार्केटींग जावपाक हॅल्प करची। आत्मनिर्भर भारत आनी स्वयंपूर्ण गोवा हेचे अंतर्गत आमचे डॉक्टर प्रमोद सावंत ह्यांनी हो उपक्रम आयोजित केल्लो आसा। गोंयभर अशी स्टॉलां घातलेली आसात तेजो फाटलो उद्देश इतलोच की गांवठी गांवगिरे वाठारांत ज्यो आमच्यो महिला आसा आनी तेंच्या हातीचो टेस्ट हो सगळें गोंयभर पावचो आनी चवथीच्या निमतान ही पळय स्टॉलां घातल्यात वो कांय भेसळयुक्त नासतना आमकां बाजारांत जर पळयत जाल्यार आज खूब भेसळयुक्त मेळटा पूण हो प्युअर टेस्ट महिलांच्या हातांतल्यान गांवगिऱ्या महिलांच्या हातांतल्यान ह्या स्टॉलांनी सगळें वचत थंय आमकां मेळटलो। तशेंच आज साकवाळच्यो महिला तेणी आपली सगळी कला हातीची तेंचो तो पळय टेस्ट आसा तो चवथीचे निमतान हांगा ह्या स्टॉलान तेणी घातलेलो आसा। हांव मागतां सगळे गांवांत उलो मारता की तेणी भायर बाजारांत खंय वचनासतना ह्या स्टॉलांनी तेंचे परचेज म्हणल्यार विकत घेवचे जेणे करून आमची चवथी बरी जातली आमकां कांय मालय पडची ना कित्याक हो टेस्ट तेणी पळोवचो। आनी परत एकदां हांव स्वयंपूर्ण गोवा आमची महिला स्वयंपूर्ण जावच्यो म्हणून डॉक्टर प्रमोद सावंतान आमचे ऑनरेबल सीएमान जो उपक्रम राबयला ताका लागून हांव तेजे धन्यवाद म्हणटा सरकाराचे धन्यवाद म्हणटा आनीक महिलांक हेजेय फुडें ते आत्मनिर्भर जावच्यो स्वयंपूर्ण जावच्यो अशें म्हणून मागता। तेच खातीर हांव आमचे कोर्ताली कॉन्स्टिट्युन्सीन तशेंच अख्खे गोंया आमचे चवथीची हांव पयली परबी दिता 5 दीस फुडें आनीक आयज हांगासर आमी चवथीच्या निमित्तान हांगासर आमचे जे सांकवाडी जी विलेज हाचे आमचे सगळी महिला मंडळ तशें आमचे सांकवाडचे पंच बाब तुलसीदास नायक आनी आमचे सगळीं आमची भाव भयणां हांगासर आसात बरेंच एक उमेद दिसता आयज जे आमचे गोवा गव्हर्मेंटान जे महिला मंडळ जे सेल्फ ग्रूप जे आसा तांकां एक मदत केल्ली आसा एक पेंडलाक तांकां एक पेंडल घालपाक बाकीचे कितें हें आसा गव्हर्मेंटान सपोर्ट केल्लो आसा कित्याक आमचे जे महिला आसा जे सेल्फ हेल्प ग्रूप आसा जे महिला मंडळ आसा तांकां एक आमचे गांवचे जे स्वीट आसा जे आमचे गणेश लागीं पावल्ले आसात आनी हे गणेशा खातीर आमचे जे स्वीट जे आसा ते आमच्या लोकांक जे लोकल आसा हांव मागतां आमचे जे सगळे गांवचे भाव भयणांक
तंका जाता ते भाषेन महिला मंडल जे ये पर्सनल लेवलचेर काय ना पण जे ग्रुप असा ते आपले जो ते स्वीट करता ते आमच्या लोकांक गावां गावांनी पावयता ना आणि आमचे ही गावचे जे आमचे स्वीट असा ते आमकां दिसता गोंयचे आणि आमचे खास लोकांनी आमच्या हातांनी केल्ले आमचे हे स्वीट जाणाचं हांव मागता आमचे सगळे ते गावच्या लोकांनी ताचो तांकां बरो सपोर्ट करचो आणि हे जे स्वीट असा ताणी घरा घरांनी व्हरचे अशें म्हजी मागणी जावन आसा आणि हांव सदांच जे म्हजे लागीं कितें जाता ते भाशेन हांव सदांच आमचे जे महिला मंडळ आसा तांकां सदांच म्हजो सपोर्ट आसतलो जेन्ना की खंयच्या कामाक लागून कितेंय तूं तुमकां जाय जाल्यार म्हज्या लागीं जाता ते भाशेन हांव तुमकां तुमच्या बऱ्या आसतलो।